तियात्राचे रिजल्ट्स आयज आसा कितें निकाल येयला? कला अकादमी आयोजित ए ग्रुप तियात्र कॉम्पिटिशन खेळी मेळीच्या वातावरणांत पार पडलें. ऑल टुगेदर 12 ग्रुपांनी ह्या सर्तींत भाग घेवन आपले तियात्र सादर केले. खरें म्हळ्यार जे आमकां रिपोर्ट्स ऑडियन्सा कडल्यान मेळ्ळे त्या प्रमाण तियात्र कॉम्पिटिशन अंदूचें बरेंच टफ आशिल्लें आनी एक चॅलेंज आशिल्ली. जाल्यार ह्या तियात्र कॉम्पिटिशनाक संपूर्ण गोंयभर तियात्र रसिकांचो उप्पाट असो प्रतिसाद मेळ्ळो. सगळ्यांक ह्या तियात्रा वरवीं आनंद मेळ्ळो. एक बरी स्टँडर्ड दर्जाची तियात्र पळोवपाची संद गोंयच्या तियात्र पळोवप्याक तियात्राचो आस्वाद घेवपी लोकांक फावो जाली. हाच्या खातीर हांव कला अकादमीच्या वतीन 12 पंगडाचें अभिनंदन करता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्यांनी फुडें सरून ही स्पर्धा अदीक लोकाभिमुख करपा खातीर आनी ह्या सर्तीचो ह्या कॉम्पिटिशनाचो दर्जो आनीक चड बरो जावचो. आतां ह्या स्पर्धेचो दर्जो एकदम बरो आसात ताच्या बद्दल इल्लोय दुबाव ना, पूण आमी सदांच फुडें वचून आनीक चड कितें बरें करपाची आमचो एक मनीस स्वभाव आहा. त्या हातूंतल्यान ह्या तियात्रा कडेन ह्या सर्तीच्या पंगडांनी पळोवचें अशी म्हजी नमळायेची मागणी आसा. कला अकादमीचो कार्यक्रम आनी विकास अधिकारी ह्या नात्यान हांव आनी कला अकादमीचे सन्माननीय अध्यक्ष गोंय राज्याचे कला आनी संस्कृती मंत्री भौमानादीक गोविंदबाब गावडे हांच्याय वतीन हांव सगळ्या पारितोषीक विजेत्यांचे तशेंच ह्या सर्तींत सहभागी जाल्ल्या सगळ्या पंगडांचे अभिनंदन हाचे वतीन अभिनंदन करता. सांगपाचें म्हळ्यार ह्या स्पर्धेंत पयलें इनाम फावो जालां तें गोवन कॉम कल्चरल सोशियल असोसिएशन कांदोलीम. तांचो तियात्र आशिल्लो डॅडीज होम. ह्या सर्तींतलें दुसरें इनाम सेकंड प्रायज जांकां घोशीत जालां तें माची मोगी मोर्जीम कल्चरल सांस्कृतीक संस्था मोर्जी पेडणे. तांचो तियात्र आशिल्लो 12 ब्रेस्तार 13 शुक्रार. ह्या सर्तींत मातायस क्रिएटीव ग्रूप कलांगूट हांच्या फॅमिली ह्या तियात्राक तिसरें इनाम फावो जालां. जाल्यार कला निकेतन माजोर्डा हांच्या गोंयकारपण ह्या तियात्राक कॉन्सोलेशन इनाम फावो जालां. हांव परत एकदां सगळ्यांचें कौतुक करता, अभिनंदन करता. देव बरें करूं. तीच उमेद हांवें दर एका एक्टरान पळयल्या, जावं सिंगरांत जावं आमचे कलाकार आसात तेच उमेदीन इतले पयस आसून पासून प्रॅक्टिसेक येवन आमी प्रॅक्टीस करून तियात्र तयार केला. तुम्ही सगळ्या तियात्रांनी भाग घेता ही आयज हेची चॅलेंजींग कितें दिसता तुमकां की दुसरे पंगड आसा म्हजो आमचो जो सारको पंगड आसा तो ए ग्रुपाचो. गेल्ल्या वर्साक आमकां दुसरो इनाम मेळिल्लो आनीक ह्या वर्साक आमी ए ग्रुपांत आसले. बी ग्रुपांत तो म्हजो कॉलेजीच्या नांवान हांवें फकत स्क्रिप्ट दिल्ली. ग्रूप कंप्लिटली डिफरंट आसलो. सो स्क्रिप्ट दिल्ली म्हणटच ते मागीर गायड करपाक मागीर म्हाकाय ती जबाबदारी घेवची पडली. आयचो तियात्र आमी एक वेगळे तरेन मांडून हाडपाचो प्रयत्न केला. सगळ्यांच हांव सांगना कितें जातलें तें उपरांत पळयतच सगळें मागीर कळटलें.
फादर तुमकां संदी मेळटा तुमी आंतरराष्ट्रीय आवड संदेश दिता आनी तियात्रान तुमकां कितले हो संदेश जो आमी दिता तो फकत तियात्रांतल्यानूच न्हय पूण दर एकल्याच्या जिवितांतल्यान आमी दिवपाक शकतात. आतां हांव पाद्री म्हणटोच शर्मावांतल्यान घोडये मिसार शर्मा सांगता तेन्ना हो संदेश दिता. तसोच म्हाका देवान हो एक गूण दिल्लो आसा तियात्र बरोवपाचो, तियात्रान नाचपाचो. सो त्या गुणा वरवीं हो संदेश लोकां मेरेन पावोवपाचो हांव प्रयत्न करता. आमचे न्यू कलाकार आसात ह्या ग्रुपांत. अदीक करून जायतीं जाणां आसात, भुरगीं आसात, पयले फावटी कांतरां म्हणटलीं जायतीं जाणां आसात. आमी बरे भाशेन तयारी केल्या आनी वी वील गिव आवर बेस्ट. सपोर्ट सगळ्यांचो बरे भाशेन बरो मेवला. थँक्यू. कसो देव अनाथ आश्रमात पावलो हे कळोकूच ना. सगळो मोग आनी माया सिस्टरींनी दिली. शेकी म्हाका देवाचे आपोवणे आयले आनी हांव पाद्री जालो. देखून दुसऱ्या खातीर कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसलें. आनी हाकाच लागून तुवें डॅडी सॉंग पळयलें अशें न्हय? हय. पूण फादर ह्या तुज्या डॅडी सॉंगाचें खाशेलपण म्हणल्यार आतां भुरगीं तरणाटी वाडलोली आनी जाणटी सगळीं सांगातान रावतात जे आमकां दुसऱ्या आश्रमांनी पळोवंक मेळना. भुरग्यां खातीर वाडलेल्या खातीर वेगवेगळी घरां आसतात. जाणा हांव भुरग्यांच्या आश्रमांनी फकत भुरगींच आसतात, जाणट्यांच्या घरांनी फकत जाणटेच. पूण डॅडीज होम एक कुटुंब. कुटुंब हांव तुज्या समजूंक ना. आता तोच सांग म्हाका कुटुंब पूर्ण केन्ना जाता? कुटुंबाचे आवय बापूय भुरगीं शमाय शपाय आसतात तेन्नाच. देखून ह्या समाजाक एक नवो मॉडेल दिवपाचो हांवें प्रयत्न केला. ह्या जाणट्यांचेर नदर मार. तांच्या भुरग्यांनी सोडल्याक म्हणून दुखान जियेतालीं, पूण हांगा तांकां भुरगीं आनी म्हजें नांव जॉश आल्मेडा. हांव गांवान पेंदे फ्रांस. आनी कितलो तेंप जालो तुमी तियात्रान भाग घेता? आतां हांव भुरगेपणार म्हणल्यार एक 13-14 वर्साचो आसतना सावन तियात्र तुका आमचे गांजायचे भलायकान करबी कोणता ते सेवे खातीर. तुमी आयज आयकलां आमी कांतार करपाचें कित्याचे वयर कांतार? हय, हांव कांतार करता तें तियात्रांच्या वयर. कशे भाशेन तियात्र ह्या आतांच्या तेंपार वाल्गरिटी आनी पजडपण दाखयता. कॉमेडी, चडशी कॉमेडी, रोखडेच कपडे काडटा आनी हें चड जालां. म्हणटकच हाचेर एक रद्द घालपाक कशी बरी कॉमेडी, जायती बरी कॉमेडी हाडूंक जाता. अशी बरी बरोवंक जाता, बरी करूंक जाता. पूण जायते आतां आमी पळयता ते हिस्पान जायते वाल्गरिटी चलता. ती बंद करूंक व तेचेर निरंतरण दवरपाक हें कांतार एक लोकांक जागृताय आनी तियात्रिस्टांकूय कॉमेडियनाकूय एक भाशेन एक हें कसो संदेश कसो बरें कितें करून दाखोवपाक लोकांक. तुमकां केन्ना आवडलें, केन्ना सर आवडलें? हांव ल्हानसान म्हणूंक म्हज्या मायच्या पोटांत सावन आसतना जावन घोडये म्हाका ही आवड. कित्याक माईच म्हजी तियात्रांक खूब वयताली ल्हान आसतना, आमकां घेवनूय वयताली आनी तिच्या वरवीं म्हाका ही रूच येयली खूब तियात्राची जावं गावपाची. एक्टिंगूय तुमी करता? हय, हांवें एक्टिंगूय केलां, एक्टिंगूय करता हांव आनी हांव बरयताय कांतारां आनी म्हणटाय म्हजी. तर हो तुमी संदेश तुमी दिवंक शकता. तुमकां जायते प्लॅटफॉर्म आसता, मिसार तियात्रान अदीक लोकांच्यो. हय, कितें जाता जायते फावट आमचो मिसार म्हणटा लोकांक जायते फावट एक गैरसमज आसता. पाद्री कितें शर्मा सांगता, केद देवळो शर्मा. जायते फावट लोक कान बंद करता, मन बंद करता, काळीज बंद करता. पूण तियात्र मन लावन दोळे उक्ते करून सारकें काळीज काड. पैसे मोडा तुमच्यो टिकेटी यादीच काढा.
गोंयच्या तियात्राचो सुख कॉमेडी तुका हांसोवपाचो नॅचरल कॉमेडी कोरा उगडास येता जासींत वाजाचो आदले तियात्र हाऊसफुल जाताले आतां पयरी हॉलांत लोक जायना बाय भुरग्यांक घेवन येताली आतां ती कित्याक तियात्र पळयना बुरशी कॉमेडी कोत्ता भुरगीं म्हणटात तियात्र घेयना देवाचीच पिलाक तो भुरगो गुंतून श्वास घेवपाक लागलो ते निरपराधी भुरग्याचो जीव सांबाळ करूंक हांवें तुज्या कोपान घातलो फादर डॉक्टर भुरग्यांचो मोग आवय बापूय दिवंक शकता इतलो मोग करता जाल्यार तो म्हाका हे तरेन रोचपाचोच न्हय हांव कोणाचे तरी पातकाचे फळ पूण दुसऱ्याच्या पातकाक लागून म्हाका हे तरेन जल्माक घालो केन्ना केन्ना एकसुरो बसोन रडटा हांव म्हाका खूब दूख भोगताली पूण सगळे सोंसपाची आतां संवय जाली फादर म्हणटा तुजें दूख केलूच सांग केन्ना केन्ना एकलोच कपेलांत बसोन कोणाक आपल्या भुरग्याचो आपल्याक आदार मेळटलो म्हणून एक आवय बापूय सदांच आपली आस बांगून रावता पूण भुरगीं व्हड जातच आपले कायदे उडयला म्हणून आनी आपणे तुका चिकोन घेतला म्हणून पूण हांव वाडटा तसो म्हाका कळोन येता की सगळ्यांक आवय बापूय आसतात म्हणून घडये हांव अपांगूळ म्हणून म्हज्या आवय बापूयन म्हाका सांडला आसतलो एक वाट आमी दोगांय मुलांक मोगान वाडयले आमकां उणें करून पासून आमी आमच्या भुरग्यांक मागता तितलेंय दिलें आमच्या पासत आमी कितेंच करून दवरूंक ना इतलें सोबत तांच्या पासत करून लोकांचे खूब अपेक्षा आसता की आलेसाचो तियात्र हा सगळें फूल जाता तर हेजो प्रेशर तुमचेर चड आसता प्रेशर आसता कित्याक कॉम्पिटिशन तें खंय ना खंय मिस्टेक करप म्हणजे तूं तुजे मार्क्स उणें करपाक आमंत्रीत करता सो ताका लागून जाय तो प्रेशर आसता आमचेर हो तियात्र आनी दुसरो तियात्र करता ताचे मदें ताका जाय तें डिफरन्स आहा हो तियात्र असो जाता की बारीक बारीक मिस्टेक खंय मेवता जाल्यार जजीसूय सोदतात कित्याक तांचें काम तें आनी लोकूय सोदतात कित्याक दुसऱ्याय पंगडाचे आसतात ते कितें चुकी काडूंक सोदतात आनी आमी दुसऱ्यांच्यो चुकी काडटा ह्या कॉम्पिटिशनाक चड करून सो टफ फायट ती ताका लागून जायतें टेन्शन आसता ह्या तियात्राक तर तुमचे म्युझिक सायडीन हांवें पळयलां की जायतेच बोर घेतला तुमी हय हाजे वयर कितें सांगता अशी हांवेंच बोर घेतला म्हणून न्हू सगळेच आपापणाच्या वाटेन जायते वावुरतात जायतो खर्च करतात
पयशाचें तोंड कोण पळयना, खंयचो डायरेक्टर पळयना वो प्रोड्युसर पळयना. ह्या कला अकादमीन भितर सोदताना सगळे आपापणाचे पटीन जाता ते भाशेन काम करतात. आतां फायनल रिजल्ट कितें आसता तो जजीसांचेर आसता. सो आमचे वाटेन आमी बरें करतात अशें आमी मानतात आनी फुडें सरतात. लोक कितले मानून घेतात तेचेरूय आहा आनी जजीस कितें मानून घेतात तेचेरूय आहा. पूण जण एक डायरेक्टर आपले पटीन जाय तो वावर करता. येस, थँक्यू. घेऊन मोवाडे मारता आगो गादाच्या फुड्या सांगो तेन्ना तुझे आयकलेले जाल्या परत नाचलेली भोग लोकांच्या दारा. तुमचें नांव सांगा. ह्या वर्साक हांव ह्या तियात्रान कांतार करिना, फकत भुमिका करता. हे पावट म्हजो ह्या तियात्रान एका बापायचो रोल आसा. ना, मेन स्टोरी म्हजेर ना, पूण सपोर्टींग मेन स्टोरी दुसरो आसा, सपोर्टेड बाय दी अदर एक्टर्स. पूण सगळेच आमी मेन अशें जेन्ना तुमी तियात पळयतल्यात तेन्ना तुमकां सामकेंच कळटलें मेन स्टोरी कोणाचेर आसा, कितें आसा ती. देव बरें कर. तो लोक म्हज्या तोंडार मारता की हांवें म्हजे धुवेक काजार करून घरान घर जावं हाडून पांय वयर काडून जिवन जाय म्हणून काजार केल्या. खंय म्हजे धुवेक हांवें म्हज्या फायद्याक उजार केला म्हणून धुवेक काजार करून गोवाच्या घरात धाडचे परस तुज्याच घरात उरली जाल्यार तुजो कितलो फायदो जावं येता हाचेर हांवें तुका फकत सजवण दिल्ली, जबरदस्ती काय करूंक नासली न्हय. प्रेशर चड आसता पयले सुवातेर आनी कशें चलपाचें डायरेक्शन खूब आसता. कमर्शियल थिएटरांनी इतलें डायरेक्शन आसना. आनी कॉस्ट्यूम सामको सदांच कसो यूज करता तो तें आसता तितलें. इतले डिफरन्स आसता. हय. थँक्यू सो मच. रोज म्हणटा ती आसा गो, मात तरी हप्त्याचे आसा गो. कितें जालां गो तुगेलें? कितें जालां? आगो सांगता कितें उलयता ते पेचा उलयनाका कांयच्या काय उलयता सारकें स्ट्रेट फॉरवर्ड उलय. आगो तूं पयलींच फॉरवर्ड पावला, ताका रिवर्स हाडपाक ट्राय करता. तूं हे कस मेरेलें लाकूड घेवन उजो भेटोवपाक सोदता तें ताका चिमटी भर तरी खबर पडटलो गो. लाकूड कितें आगो ताका घेवन हनीमुनाक वता म्हणटा. जीव आपला सोयला वर्षांच्या पातीला आपल्या साताची बोडून सुरी मेलोन सायकी करून पोस्टाचो बोल देऊ ही जावनाचा आमची जबाबदारी. सिंगल तू वाचो घालून नातूच पासून सध्या काय फकत सरकारी नोकरी, सध्या काय फकत सरकारी नोकरी. मॅडम तुमचे नाव सांग. हॅलो, म्हजें नाव वेलिनी फेर्नांडीस. खंय रावता? शोले. ह्या तियात्रायचा हा 12 ब्रेस्तार 13 शुक्र. ओके. हातून आयज तुमकां थर्ड प्लेस मेळ्ळें. या कितें सांगतलें तुमचें? सामी वी आर व्हेरी हॅपी, खुशाल आमी. कित्याक आमच्या जो वावर जो केलोलो आमी तो मानवलो आनी आयज थर्ड प्लेस आमकां जी फावल्या. सो फॉर अस वी आर हॅपी अबाउट. हार्डवर्क तुमी केल्लो तुमकां? पळय हार्डवर्क आमीच न्हू जाणा तुवें हे एक कॉम्पिटिशन आनी दर्जेदार कॉम्पिटिशन जे कला अकॅडमी घडोवन हाडटा ऑल गोवा लेवलाचेर. सो प्रत्येक ग्रूप हितून जायते आपणाचे त्रास घालता, आपणाचो मेहनत घालता. आनीक जेन्ना तुका एक फर्स्ट 4 प्लेसीन तूं येता तेन्ना खरेंच एक खुशालकायची खबर. वय जशें आमकां बेस्ट लिरिक्साक मेवला, आमकां सेकेंड सिंगर्स बाय डेन्सिल्याक मेवला, बेस्ट लिरिक्स बाब साल्वादो सिल्वेरा हाका मेवला. आनीक अशें मेरिट्स आमकां कॉस्ट्युमाक मेवल्या, मेरिट्स आमच्या हाका बॅकग्रावंड म्युजीक सेटिंगाक अशें जायती ना. म्हजें अजून हें हातीन मेळोंक ना अजून लिस्ट, पूण हें हांवें एक ग्लान्स मारलेलो तेन्ना कळ्ळां म्हाका की हे प्रायजीस आमकां आहा म्हणून. आनी फर्स्ट मेळ्ळो आमकां कॉमेडियन फिमेल बाय वेरोनिका हाका फर्स्ट प्लेस मेळ्ळ्या.
तुमचे हे जालें की दुसरें की फुडल्या फावट कोणास वचचा पडटा तर तातूंत लेट पावता. वय कित्याक एक जशें हांवें सदांच म्हटलां की कला एकेडमीचें एक जें कॉम्पिटिशन जें आसा तियात्राचें कॉम्पिटिशन जें आसा तें एक दर्जेदार कॉम्पिटिशन आसा जें एक प्लॅटफॉर्म तयार करता नया भुरग्यांक माचयेर हाडपाक. हे फावटी आमच्या ग्रुपान एक 5 भुरगीं नेई आहलीं जी फर्स्ट टायम जे कॉम्पिटिशन तियात्राक नासल्यांत आनी तशेंच एक आंगान आसलेली कला तांकां दाखोवपाक तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेवता आनीक जायती आयज जर तर बरे बरे कलाकार जालेले आसात जे कमर्शियल तियात्रांनी नाचतात जे ह्या प्लॅटफॉर्माचेर सान चडशे जावन ह्या प्लॅटफॉर्माचेर सान येयलेले आसा आनी खरेंच ही संदी घेवन हांव कला एकेडमीक शाबासकी दिता. आनी जशें तेंच्यांनी ही फाटली 49 इयर्स हे बरें कॉम्पिटिशन तेंच्यांनी केलेलें आसा तशेंच 50 इयर्साच्या निमतान 50व्या निमतान हे बरें बरें कॉम्पिटिशन करचें कित्याक एकूच आमकां जर एक आडकोड आहा ती सावंडाची आहा बारीक कितें टॅक्निकल हे आहा ती तेंच्यांनी सुदारपाची गरज आसा कित्याक भायलो सगल्यांक सावंड हायर करता आनी हेजी खूब आडकोड जाता. सोजमोता हांव ही जी दखल घेतलेलें म्हणून आमचे कला एकेडमीचे जे अध्यक्ष आसात आमचे ऑफिशियल्स आसा पळय ते आनी हे बी सावंडाचे जी एक धाकटी आडको आहा ती जाग्यार घालतले म्हणून. या थँक्यू. Thank you.
उलटा वय वय सुंगटां म्हाका लाय रामा मसाला फ्राय म्हाका लाय हांव कलांगूटचे आनी फर्स्ट टायम हांव तियात्र करता. हेजे पयलीं हांवें फिल्म्स केल्या कोंकणी आमचे पेद्रू पोदेर केला हावसफूल होम स्वीट होम 2 हे मुवीज तो पयली फावट तियात्र करता मातायसाचे हितून. तो तियात्राचें नांव आसा फॅमिली अँड आय एम प्लेईंग अ कॅरेक्टर ऑफ इनासीन. जो गॉस्पार एक कॅरेक्टर आहा तेजी बायलेचो रोल कॉमेडी रोल करता. फर्स्ट टाइम तुम्ही तियात्र एक्टिंग करता वय मुवीज आनी हितून सारकें डिफरंट आसता. वय इट इज ऑफकोर्स तियात्रान मातशें चड एक्सायटमेंट आसता बिकॉज क्रावड फुडल्यानूच आसता तेंचे फुडल्यान वय समथींग डिफरंट कॉमेडी टायप बरें दिसता. हिंदीन केला हांवें स्टेज शो हिंदी प्लेज केल्या but first time Konkanin करता and that is also comedy so it's challenging also and fun also and I am excited. आणि तियात्राचे आणि फिल्मामध्ये खूप डिफरन्स असता. एका तुमकां फूल स्क्रिप्ट शिकची पडटा. हय फिल्मान कशें कट आसता कॅमेरा लायट कॅमेरा ऑन जालो काय मागीर कट आनी सीन म्हण जाले बॅक टू नॉर्मल जाता. पूण हांगा ऑफकोर्स तयारी मातशी हितून चड आसता. स्क्रिप्ट तुका फूल रेडी करची पडटा शिकचें पडटा बट इट इज फन फॅक्टर तियात्रान जो मजा आहा ती फिल्म्सान ना. एक्टिंगान जे करून डायरेक्शन बाबतींत मातायसाची कितें सांगू. he is very good in directing. पयली फावट हांव करता काम बट I can say that his work is really good and I am blessed to be part of this तियात्र because तुमी सगळीं जाणा की हेचे पयलीं इतले तेणी तियात्र केले सगळे विनींग तेजे सगळे शोज हावसफूल होय आमचो आयचो ऑलरेडी हावसफूल जाला. सो आय एम ग्लॅड टू बी पार्ट ऑफ दीस टीम ऑल्सो. सगळी तेजी टीम तेजे प्रोडक्शन टीम डिरेक्शन टीम तेजें काम इज आय एम व्हेरी ग्लॅड. तुमी हांव कलांगूटचे. तर ह्या फुडें तुमकां कोणे ऑपॉर्च्युनिटी जाय तियात्रान. वय बरो रोल आसा आनी गूड ऑपॉर्च्युनिटी आसा जाल्यार आय डोंट मायंड जॉयनींग तियात्र. आय वूड लव टू डू स्टेज तियात्र बिकॉज दॅट इज डिफरंट थ्रिलींग एक्सपिरियन्स. All set for this. Yes, thank you. कितल्या चेडवांनी पासून आपल्या हातीची शीर पासून कातरल्या. शेता बाटा लोके द्रांती मायनाशी दिदोल्या गोंयकारांनी मुंबयकर युरोपी शारांनी काढला तुका गोंयकारांनी तियात्रांनी कोणी बरोयना
चालू
भुरग्यांक तुमकांय दिवपाक बाबा खंय वयता नेटवर्क ना बाबा भायर वयता ओके मायकल बाब आज तुमचो तियात्र 49 तियात्र कॉम्पिटिशन कला अकादमीन घडून हाडला हातून तुमचो आयज खंयचो तियात्र कितलो तियात्र आहा गेल्या 32 वर्सांक आमी कला अकादमीच्या तियात्र सर्तींत आयला गरजेचें म्हणटा ते हांव कला अकादमीचो एक प्रोडक्ट थिएटर आर्ट फॅकल्टींतलो सो कला अकादमीच्या हातून येवंक म्हाका खूब बरें दिसता आनी आज आमचो कला निकेतन पंगड गोंयकारपण हो तियात्र माचयेर हाडटा आदी आमी गोंयकार कशे आसले आतां गोंयाक कितें जालां आनी हें सगळें आमी केलां एक हें करून आमचें आतां एक्सपोजिशन आसा ह्या वर्सा सान फ्रांसीस शावेराचें सो सान फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब हाका मोदेकात दवरून ही आमची स्टोरी आमी रिवॉल्व केल्या गोंयकारपणाची कित्याक सान फ्रांसीस शावेर क्रिस्तांवूच न्हू पूण हिंदू मुस्लीम सीख आनी सगळ्या धर्माचो गोंयचो सायब वय वय इट्स अ चॅलेंजींग सब्जेक्ट कित्याक लागून तोच नॉट ओनली अबाउट दीस आमी डेल्व केला हातून ऑन द इन्क्विजिशन हांवें 2 PhD सोदवार केलोलो ती पुस्तकां वाचून इन्क्विजिशनाची कितें मेळ्ळां ताचे विशीं हो तियात्र बरयला एन्ड खऱ्यांनीच त्यो डेट्स हिस्ट्री म्हज्या आर्टिस्टांक मनान दवरपाक आनी अदीक करून हिंगा फाटल्यान लिपोवन आसा आमचे बाय रोमिलिया ताका शी इज डुईंग द रोल ऑफ PhD रिसर्चर बाय रोमिलिया कला निकेतनाचो सारको पयल्या तियात्राक सावन आसलेलो आमचो रुपेश जोगली आसा तेच भाशेन आमचे मदें आसा शी इज अ प्रोफेशनल फिजियोथेरपिस्ट डॉक्टर रिजिया पासानिया आय हॅव गॉट सिद्धी नायक ओके आनी हो सदांच पयस रावता डेविड परेरा आहा आनी अशे दुसरे आसात आमच्या तियात्रांत सगळे आमी सांगातान वावर करून गोंयकारपण कितें आतां गरजेचें म्हणटा तें ह्या आमच्या तियात्रांत दोन फॅमिली आसात एक क्रिस्तांवाची आनी हिंदवाची फामील सगळी हिंदूच करता क्रिस्तांवाची फामील क्रिस्तांव करता आनी क्रिस्तांव फामिलीचो आमचो हेड आसा आंतोनियो बाब क्रास्टो ओके या तुमकां कितें आसा तुमी वर्सां जाले हातून भाग घेता मायकलाच्या मायकल गोंयचे सायब जबाबदार आमची देवळां मोडून वयली आतां म्हाका बदला जाय रक्ताक रगत ताळी आमची देवळां मोडली आमी ताच्यो इगोर्जो मोडया आमी ताची खुरीस मोडया अगदी म्हळ्यार तुजो घाल उजो आख्या गोंयाक आनी आमचे गोवा तुझे विगीतांचे बिरां गोंयतुळींतले कुशाला भोंवताली आमची वाट करूंक ना आमी in the wisdom Salmanachi Goa, Goa, Punini Molele Goa Goa, Goa, Verani Pisoile Goa Goa, Goa, Marani Susoile Goa Goa, Vidishna Diptate Goa Goa, Goa, Punini Molele
get to